आज हांव मडगांव गार्डनान उबो आसा। एक असो पवित्र जागो ज्या जाग्याचेर मडगांव म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ जे मडगांव निवळ दवरपाक आमकां मदत करता, ते मागीर सॅनिटरी स्टाफ आसूं, ना जाल्यार गटर साफ करपी लोक आसूं, ना जाल्यार गार्बेज कलेक्ट करपी लोक आसूं, ना तांचो स्टाफ आसूं म्युनिसिपालिटीचो, ते हांगा फाटल्या 35 वर्सां जालीं ह्या जाग्याचेर गणपती पुजतात आनी शेकड्यांनी लोक हांगा प्रत्येक वर्सा गणपतीक पांय पडपाक येता, तांचो आशिर्वाद घेवपाक येता। हांवूय वार्षिक न चुकता हांगा तांचो गणपती बाप्पाचो आशिर्वाद घेवपाक येता। आता मडगांवचो जो हो डिफेक्टेड आमदार टर्न PWD मिनिस्टर आसा, ताणें पयलीं गणपतीच्या नांवाचेर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या नांवाचेर 75 लाख रुपयाचो पेंडल स्कॅन्डल केलो। मागीर आख्या ज्या जाग्याचेर गणपतीचें देवूळ येता थंय तो चिकन मटन आनी बियरी विकपाचे ताजे भायर गाडे हाडपाक सोदता। आनी आतां आयकल्ल्या प्रमाणे ह्या पवित्र जाग्याचेर हो जो स्ट्रक्चर जो आसा हांगा ज्या जाग्याचेर आमी उबे आसा ते डेमोलिश करून हांगा 2 स्टोरेड बिल्डींग काडपाक सोदता। आतां हांगा बिल्डिंगेन कितें येतलें तें खंयच स्पेसिफाईड ना। फाल्यां हांगा बार एंड रेस्टॉरंटूय येवपाक शकता आनी ज्या तरेन सध्या मडगांवची परिस्थिती जाल्या हांगा फाल्यां डान्स बार पासून येवपाक शकता। हांव मडगांवकारां कडेन इतलेंच तांकां आश्वासन दिवपाक सोदता तुमकां की हो प्रोजेक्ट हांव हांगा येवपाक दिवपाचो ना। फाल्यां गरज पडल्यार आमी रस्त्यार येतले, मोठ्या संख्येन रस्त्यार येतले, प्रोटेस्टाक बसचें पडल्यार प्रोटेस्टाकूय बसतले, पूण हो प्रोजेक्ट आमी हांगा येवपाक दिवपाचो ना। ह्या गार्डनाचेर मडगांवच्या गार्डनाचेर पयलो हक मडगांवकाराचो आसा, जो मडगांव जल्माक आयला, तो ह्या गार्डनान ल्हानपणान आपल्या आवय बापाय बरोबर केन्ना जाल्यार केन्ना पावलाच आनी ह्या गार्डना बरोबर मडगांवकाराचो एक इमोशनल कनेक्ट आसा आनी हो कनेक्ट काबार करपाचो हो प्रयत्न सध्या हांगा चल्ला, ते आमी जावपाक दिवपाचे ना। हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागता की ह्या लढायेन आमकां सगळ्यांक बरोबर मेळून झगडची पडटली, एक आवाज करून झगडची पडटली। हांव सगळ्यां कडेन हात जोडून विनंती करता की ह्या लढायेन तुमी आमकां सपोर्ट करचो।